आम्ही दर एका वर्सा पार्रा ग्रोईंग ग्रीन हे इनिशिएटिव्हाच्या अंडर आमच्या लोकांक पुर्विकारांक ओवर 3000 प्लांट्स दिल्ले आसा. फ्रूट बेरिंग, फ्लावर बेरिंग, मेडिसिनल प्लांट्स तशेंच वेगवेगळे भाशेचे झाडां आमी आमच्या लोकांक दितात. दीस इज अ मोटिवेशन एंड इन्स्पिरेशन फॉर आवर यंगस्टर्स. चड करून आमचे जे युवक आसा खास करून आनी भुरगे जे आसा तांकां एक मेसेज की जाता तितली झाडां आमी लावची. कीप पार्रा ग्रीन आनी आमची सोबीतकाय आनी आमची ग्रेसकाय जी जावन आसा आमचे दोंगर आमची शेतां हे राखपा खातीर आनी लोकां परस हो बरो मेसेज पावोवपा खातीर हो इनिशिएटीव चालूच आसता. एक 2-3 प्लांटेशन ड्रायव्ह आमचे आसता फुडल्या म्हयन्यान, ऑगस्टाच्या म्हयन्यान. आमी आमच्या भुरग्यां वांगडा खास करून जे केजीन आसा, फर्स्ट स्टँडर्डान आसा, सेकंड स्टँडर्डान आसा, प्रायमरी स्कुलान जे भुरगे शिकतात तांच्या वांगडा आमी झाडां लायतले रस्त्याचेर देगेर तांच्या आंगणांनी. आनी हो कल्चरल चेंज म्हाका दिसता खंय ना खंय भुरग्यां मदें येवपाची गरज आसा. कित्याक आमकां जरी तर हो मेसेज तांचे कडेन पावपाक जाय आनी खऱ्यांनीच सोसायटीन हो चेंज हाडपाक जाय. पर्यावरणा विशीं प्रेम करप आनी सस्टेनेबिलिटीच्या वांगडा वयर सरप जाल्यार हें करपाची गरज आसा. हो कल्चरल चेंज हाडपाची गरज.